फाटलो 1 म्हयनो जालो गोंयांत एक विशय आसता आनी तो म्हणजे वासुदेव भंडारी हो गुजरातचो भुरगो जो गोंयांत आयिल्लो आपल्या गर्लफ्रेंडाक मेळपाक तो फाटलो 1 म्हयनो जालो बेपत्ता आसा आनी अशें म्हणटात की ताची गाडी उदकान गेली सांतिस्तेव हांगा आनी तो उदकान बुडलो कितले 2-4 दीस प्रयत्न करून सुद्दां पुलिसांक ताची बॉडी मेळूना आनी ताचे नंतर आतां 1 म्हयनो जायलो ताजी फॅमिली ताजो बापूय आनी ताजो भाव नारायण ताजो बापूय आनी ताजो भाव बलराम भंडारी हे दोगांय जाण गोंयांत सद्याक तळ थकून आसा आनी ते बावडेक आपल्या भावाचो आनी आपल्या पुताचो कितें तरी न्यूज मेळटा हाजी वाट पळयत आसा। मदीं पुलिसांचो इन्वेस्टिगेशन आशिल्लें तें थंडावल्लें, डेवलपमेंट कांय जायनाशिल्लो आनी अशे वेळाचेर आमी डिजिटल गोवान डायरेक्ट त्या पेरंट आनी ताजो नारायण भंडारी आनी ताजो भाव बलराम भंडारी हांचे कडेन आमी डायरेक्ट उलयले। फर्स्ट टायम तांणी टी व्ही कडेन उलयलें आनी आपलें मत आनी आपली मनोगत तांणी व्यक्त केलें आनी ताच्या भितर कितल्योश्योच गोश्टी उक्ताडा आयल्यो। ओपनली तांणी सांगलें की तांणी डायरेक्ट एलिगेशन केलें की हातूंत भितर कितें तरी काळें बेरें आसा आनी कितें तरी कॉन्स्पिरसी आसा अशें तरेचो आरोप तांणी केलो। सो ताजे नंतर सगळ्या चॅनलांनी हो विशय परत एकदां वयर काडलो, सगळ्यांनी तांची इंटरव्यूज घेतल्यो आनी अजून एक परत एकदां हाका चालना मेळ्ळी आनी हो विशय परत एकदां न्यूजान आयलो आनी ताजे खातीर जायत कदाचित पुलिसांनी परत आतां हें इन्वेस्टिगेशन आनी एकदां हातान घेतलां। काल परत DYSP सुरेश नायक आनी ते 2 भुरगे आशिल्ले जे ते वासुदेव भंडारी हाजे बरोबर लास्ट तांकां मेळिल्ले GIMच्या रेस्टॉरंटान वांगडा बसून ते जेवताले तो व्हिडियो आसा, CCTV फुटेजीन दिश्टी पडटा। त्या 2 भुरग्यांक ते GIMचे स्टुडंट आसा तांकां दोगांकूय काल इन्वेस्टिगेशन आपयल्लें, तांकां क्वेशनिंग केलें आनी बरो थोरो तांकां क्वेशनिंग काल DYSPन केलें हेडक्वॉर्टर्सान पणजे आनी ताजे नंतर तांकां सोडलें। आतां लेटेस्ट न्यूज म्हणजे पुलिसांनी फाल्यां सकाळीं परत एकदां ताजी सोद मोहीम सुरू करपाचें थारायलां आनी तातूंत भितर ते आतां थोडे आनीक एक टॅक्नोलॉजी वापरून ताका सोदपाचो प्रयत्न करतले। बरी क्वॉलिटीची ड्रोन्स काडपाचें थारायल्या आनी ह्या ड्रोनान कंप्लीट ही रिवर आसा ती रिवर सगळ्याक सोदून खाची कोणशांनी वचून, कारण मनीस अशे कितलेशेच एरियांनी वचपाक पावप शक्य जायना, कारण ही सगळी जी रिवर आसा ही लांबची लांब रिवर आसा, कितलेशेच फाटी आसा आनी त्या शिवाय त्या रिवरीन भितर दोनी वटेन दाट खारफुटीची म्हणजे मँग्रोव्ज आसा आनी तांकां इतलीं मुळां आसता तांच्या मुळां वयर सरिल्लीं आसता आनी ताचे खातीर त्या मुळांनी कितें शिरकपाक शकता आनी तशें उरलें जाल्यार कोणाक कांय कळपाक शकना। म्हणून हो ड्रोन यूज करून सगळे जे दोनी जी सायड आसा रिवरीच्यो ते दोनी सायडींनी आमकां डिटेल अशी इन्वेस्टिगेशन करपाची पुलिसांनी आतां एक लास्ट अटेम्प्ट करपाचो थारायला। त्या शिवाय नेवल डायवर्सांकां आपयलां। हे नेवल डायवर्स उदकां भितर वचून कंप्लीट न्हंय सोदून काडटले आनी लास्ट एक अटेम्प्ट करून पळयतले की ताजी बॉडी भितर आसा काय ना, कारण एक मोठी एक प्रश्नचिन्ह तयार जाल्लें आसा की तो गेलो खंय, वासुदेव भंडारी गेलो खंय, ताजें कितें जालें। जर तो बुडलो आसा जाल्यार ताजी बॉडी कित्याक मेळना आनी जर बॉडी जर मेळना तो बुडूना जाल्यार तो खंय गेलो, ताका कोणें कितें केलें, ताजो घातपात केलो काय कितें, कारण ताजी फॅमिली असो आरोप करता की ताजो घातपात केला। आनी आतां हें वेगवेगळे तरेची ट्विस्ट हें प्रकरण घेत आसा। आतां फाल्यां कळटलें की कितें हातूंतल्यान कितें उत्पन्न जाता, कितें तरी ताजो पुरावो मेळटा, कितें ताजो सुराग लागता काय ना हें फाल्यांच्या इन्वेस्टिगेशन नंतर कळटलें। आनी जर फाल्यां जर कांय मेळना जाल्यार म्हाका दिसता की ताजे फॅमिली बीन आतां सद्याक हळू हळू करून फ्रस्ट्रेट जाल्या, ते वाजेल्या आनी तांकां दिसता की आतां गोवा पुलिसा कडेन कांय जावपाचें ना आतां, म्हणून ते इवन CBI एन्क्वायरी करपाची मागणी करपाक शकता। ऑलरेडी आमी आयकल्या भशेन गुजरातच्या लेवलाचेर, कारण ही फॅमिली गुजरातची आसा, सो गुजरातच्या लेवलाचेर तांच्यांनी ऑलरेडी वेगवेगळ्या पॉलिटिकल लिडरांक मेळून हें प्रकरण CBI कडेन दिवपा खातीर हालचाली चालू केल्या अशें आमकां आयकूंक आयलां। त्या शिवाय अशेंय आयकलां की ही फॅमिली आसा ती आतां जे भाव आनी ताजो बापूय जो गोंयान आसा फाटली म्हयनोभर, तो तांकांय आतां मातसो भंय दिसपाक लागला। ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचेर वचपाकूय तांच्यांनी सद्याक नकार दिला म्हण आयकलां आनी ताणें सांगलां की आमी पणजेच्या भायर वचपाचें ना, कारण आमच्या जिवाक धोको आसा आनी ताजे खातीर आमी जर तुमकां जर कितें आमचे कडेन जाय जाल्यार आमी एट द मोस्ट पुलीस हेडक्वॉर्टर्सान येवपाक शकता पणजे, ताजे भायर इवन परवरी सुद्दां आमची येवपाक तयार ना, कारण आमकां अशें दिसता की आमच्या जिवाक धोको आसा। आनी म्हणून हें प्रकरण आतां दिसान दीस वेगवेगळे टर्न्स घेवपाक लागल्या। आतां एक लास्ट आतां एक हें आसा ती म्हणटा ती फाल्यां अजून पर्यंत अशें दिसता की जे अर्थान गोवा पुलीस फक्त हें
CCTV फाल्यां जर ड्रोन इन्वेस्टिगेशन करपाक सोदता आनी ड्रायव्हर्स हाडून परत एकदां थरोव चॅक करपाक शकता. हाजो अर्थ असो की पुलिसींक अजुनूय त्या चलयेच्या थेरीचेर विश्वास आसा आनी तांकां अजून दिसता की तो वासुदेव भंडारी थंय उदकानूच बुडला आनी थंय ताजी बॉडी खंय तरी आसपास जावं अशें तांचें म्हाका दिसता मत जाल्लें आसा. अजून पर्यंत दुसरी थेरी जरी त्या फॅमिलीन डावट उक्तायला की आमची आनीकूय अशे तरेची कितें हें आसपाक शकता, घातपात जाल्यार आसपाक शकता अशें आसून सुद्दां पुलिसांनी सद्याक ताजे कडेन सद्याक तरी इग्नोर केल्लें आसा. आतां फाल्यांच्या इन्वेस्टिगेशन नंतर कळटलें की हाजे फुडें ही केस कशी टर्न घेतली ते आतां फाल्यां आमी पळोवचें पडटलें.